मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो, फाटल्या 4 या 5 महिन्यात हांव हांगासर येवन म्हयन्यांत 2 या 3 फावटी म्हणल्यार बरी ह्या रेतीर मंदिराक येवन देवाचे उतार हांव परगट करनासा. आनी हर एक फावटी हांगासर येवन फाटी म्हज्या गांवाक गेल्ल्या वेळार म्हाका थंयसर जाल्लो ह्या जावचो अनुभव आज तुमचे सांगता हांव वांटून घेवंक आशेता. हर एक फावटी हांव शुक्रारा सकाळ दनपारां बैसरन सांजेर 6 या 6:30 वरांचेर बाप जेरीच्या घरा पावता. उपरांत शनिवारा सकाळी तांचे सांगातास हांगा येवन ह्या रेतीरेन वांटो घेवन देवाच्या उतराची शिकवण दिवन उपरांत सांजेर 4 या 4:30 पाटी बसार गांवाक बैसरल्यार 7 वरांचेर थंयसर हांव पावता. अशें फाटल्या 4.5 या 5 म्हयन्यांत हांव ही म्हजी दैवीक सेवा हांव हांगासर दिवन आसा. आनी हर एक फावटी हांगासर रेतीर जावन फाटीं गेल्ल्या वेळार शनिवारा सांजेर हांव घरा पावल्यार दुसरे दिसा आयतारा पयल्या मिसाक बसून 7:30 वरांच्या मिसाक बसून ते मीस जावन भायर येता आसतना थंयसर मस्त लोक म्हाका मेळोंक येता. म्हजे आदले इश्ट, म्हज्या वाड्याचे, म्हज्या वळखीचे म्हजे लागीं उलोवंक येतात. आनी तांणी म्हजे लागीं विचारचें सवाल जावन आसा, गेल्लोय गी शिरवां गेल्लोय गी. हांवें म्हणचें वय गेल्लो, पोर गेल्लो, काल रेतीर जाली, बरी जाली, सांजेर पावलो घरा, अशें हांवें जबाब दिवची. आनी तांचे दुसरे सवाल म्हाका, कितले जाण आसले, कितलो लोक आसलो. हांवें जबाब दिवची, आसलो 140 150 सरून तितलोच. थंय कितलो येता खंय, थंय कितले जाण येतात खंय, हें दुसरें सवाल. हांवें तांकां जबाब दिवची, भावा भयणी, हांव खंयसर गेलां थंयसर कितले येतात तें म्हाका कळीत आसा, आनी कितले जाण आयल्यात म्हणून म्हाका कळीत आसा. आनी थंय हांगा सकट तूं विचारल्यार म्हाका जबाब दिवंक जायना, कित्याक म्हाका तें कळीत ना. हांव त्या विशयांत गमन वरिना, तें म्हाका गरज ना. हो म्हजो अनुभव. आनी एक अनुभव हांव सांगता म्हजो. असलो अनुभव तुमच्या जिणेन तुमकांय जाला. 5 दिसांची रेतीर करून फाटीं घरा गेल्ल्या वेळार, तुमच्या गांवाक तुमी गेल्ल्या वेळार कोणाक तुमी भेटतात आनी तुमी रेतीर गेल्ले कोणाक कळीत आसा, ती येवन तुमचे लागीं विचारतात. म्हजे लागीं विचारला, कितले जाणां आसलीं, कितलो लोक आसलो. तवळ आमकां समजल्या प्रमाणे, आमकां कळीत जाल्ल्या प्रमाणे आमी जबाब दिता. वय मू तांचे उपरांतले सवाल आमकां कांय आजापामणी जाली गी. असर्या, अद्भुता, विस्मिता, पिडाशिडा कांय गुण जाली गी. दिश्ट नातिल्ल्यांक दिश्ट मेळ्ळी गी म्हणी, मोने काही म्हणी उलयले गी, केप्यांक आयकले गी, तोंटे सरले गी.
असली सवाला रेतीरेक वचून फाटीं गांवां गेल्ल्या वेळार म्हाका तशेंच तुमकां वयमू म्हज्या भावन आनी भयणीनो आजकाल लोक कितें करता म्हळ्यार रेतीर मंदिरांक ह्या देवाचे उतार परगट जावच्या जाग्यांक तशेंच रेतीर मंदिरांत सेवा दितेल्या धार्मीक तशेंच लायक मुखेल्यांक तुकून पळयता तुकून पळयता खंयचो बरो कोणा कडेन गेल्यार फायदो आसा कोण स्ट्रॉंग कोणाक विशेष देणी आसात कोणाक पिडा शिडा गुण करूंक जाता कोण अद्भुतां करता कोणे सांगिल्ल्या बरी जाता अशें समजूंक जाय लोकांक देखून कितें करतात रेतीरेक वचून आयिल्ल्या लागीं सावलां घालन रेतीर मंदिरांक देवाचे उतार परगट जावच्या जाग्यांक थंयसर सेवा दितेल्यांक थुकून पळयतात असलो अनुभव म्हाकाय जाला तुमकांय जाला वयमू तर म्हज्या भावन आनी भयणीनो आज पयलें समजून घेवया ह्या लोकांच्या मतींत अशें चिंताप कसलें म्हणून आज मनीस चिंता फलाणे एका देवाच्या मंदिराक गेल्यार या एका रेतीर मंदिराक गेल्यार एका मागण्याच्या जाग्यार गेल्यार थंयसर बरेपण मेळटा पयसी एका देवाचे उतार परगट जावच्या जाग्यार गेल्यार या सुवार्ता परगट जावच्या जाग्याक या सतन आनी आत्म्यान मागणे करचे जागे आसात तसल्या जाग्यांक गेल्यार आमकां बरेपण मेळटा असलें चिंताप आयच्या लोकांत आसा पूण म्हज्या भावन आनी भयणीनो देवाचें उतार कितें सांगता म्हणून आज आमी समजून घेवया समारिया स्त्रिये लागीं उलोवन जेजू म्हणटा म्हजें उतार सतमान बाये म्हजें उतार सतमान बाये जेरुसलेमाक जावं दी दोंगराक जावं दी ये नासतना आराधन करचो वेळ आयलो एकडे आयका देवाचें उतार सांजो वांजेल 4 अवस्वर 21 वळ Gospel of St. John chapter 4 verse 21 Gospel of John chapter 4 verse 21 जेजून तिका म्हळें जेजून त्या समारियाच्या स्त्रियेक म्हळें म्हजें उतार सतमान बाये म्हजें उतार सतमान बाये ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो येवचो वेळ जालो आराधन करचो वेळ येवचो जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेरुसलेमाक जावं दोंगराक जावं ये नासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो आमी सबारबोडी चिंता त्या रेतीर मंदिराक गेल्यार मात्र बरेपण मेळटा देवाचे उतार परगट जावच्या ह्याच जाग्यार गेल्यार मात्र बरेपण जाता या फाल्यान एक लायक मुखेली या आत्मीक वडील ह्या जग जावं पुरो ताचे लागीं गेल्यार मात्र बरेपण जाता घरा बसल्यार कांय बरेपण जायना हांगासरच रावन आमी मागल्यार बरेपण जायना अशें म्हणून सबार फावटी आमी चिंता संवसारांत मनशां जरा सबार फावटी चिंतात पूण जेजू हांगासर सांगता भाव आनी भयणी दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं हें नासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो तो येदोळूच आयला मुखार आयका तुमी नेणा आशिल्ल्याक आराधन करतात आमी जाल्यार जाणा आशिल्ल्याक आराधन करता जाणा आशिल्ल्याक आराधन करता
कारण सोडवून येवची जुदेव लोकातावन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावान आनी भयणीनो सबार पावटी आमी कोणाक आराधन करता तेंच आमकां कळीत आसना आमी चिंता देव म्हळ्यार एक बोंबे देव म्हळ्यार एक इमाज देव म्हळ्यार एक रुपणे देव म्हळ्यार एक मूर्ती असले आमी साहित्य पावटी चिंतचे आसा आनी संवसारान जायत्या लोकांचे चिंता बी अशेंच आसा देखूनच आज मनीस कितें करता फलाण्या रेतीर मंदिराक या फलाण्या पूल शेताक फलाण्या इगर्जेक थंयसर गेल्यार मात्र त्या रुपण्या सरशीं गेल्यार मात्र त्या इमाजी सरशीं गेल्यार मात्र आमकां बरेपण मेळटा एका काळार वेलांकनीचे भारी विशेष आसले गल्फांतल्यान कोणी आयल्यार गांवाक तांकां पयलें भेट दिवंक आसली वेलांकनीक गांवांतले उद्यमी व्यापारी बिझनेसमॅन तांचे बिझनेस आरंभ करच्या पयले तशेंच तांचे बिझनेस चलोवच्या वेळार जायते फावटी असल्या पुणशेतांक भेट दिवन ह्या वेलांकनीक वचून मागणे करताले आंगोण्यो घालताले पूण आतां दीस वेता लोकांचे चिंता बदलना आतां वेलांकनी सायबीणीक डिमांड उणें आतां वेलांकनी सायबीणीचे कांयच तिके लोकांक उणें कित्या आतां बाळोक जेजू आयला वेलांकनी सायबीणीचे डिमांड तिके उणें तिचे कांयच तिके लोकांक उणें कित्याक म्हळ्यार आतां बाळोक जेजू आयला आतां बाळोक जेजूची भक्त तिके चड ताचे लागीं मागचें ताचे लागीं गरजो उसारचो या ताचे आदार जोडचो ताका नोवेनां दिवची ताचे लागीं आंगोण्यो घालच्यो हें सगळें आतां चड मात्र न्ही तांतूय थोडो व्यत्यास आसा त्या बाळोक जेजून ती थोडो व्यत्यास आसा गांवचो आमच्या सिविर्गेचो बाळोक जेजू तो तितके सुमार कोड्याळचो ती तितके इमाज तितके व्हडली आसा तो तितके स्ट्रॉंग कोड्याळचो तितके स्ट्रॉंग आनी की तुका स्ट्रॉंग जाय जाल्यार खंय वचो जाय आनी की स्ट्रॉंग बळवंत सुपर विशेष सकत असो बाळोक जेजू जाय जाल्यार आमी खंय वचो जाय बेंगळूर वचो जाय न्हय गे ही चिंताप आमच्या मोतींत आसा जायत्या लोकांची चिंताप अशेंच जावन आसता भावन आनी भयणीनो हांवें सांगलें तुमकां रेतीर मंदिरांक मागण्याच्या घरांक सुवार्थ प्रकट जावच्या घरांक शिकोवन दितल्या लोकांक व्यक्तींक आज लोक तुकून पळयता तशेंच आज पूण शेतांकी लोक तुकून पळयता खंयचें बरें खंय गेल्यार फायदो मेळत खंय गेल्यार आमी मागयले मेळत खंय गेल्यार विजा मेळत खंय गेल्यार सैरीक मेळत खंय गेल्यार समस्या परिहार जातीत खंयसर गेल्यार पिड्या शिड्या गुण जाता म्हणून लोक तुकून पळयता ल्हान ल्हान गरजांक गांवचो बाळोक जेजू सादारण पिडेक कोड्याळचो आनी गुण जायनातल्या विशेष पिडेक बेंगळूरचो बाळोक जेजू असलें चिंताप मोतीन दवरून आज जायतो लोक जियेता आमी जायते फावटी जियेल्या आनी ही चिंताप हे आमचे चिंताप आमचे धार्मीक वडील सारखे करिनात रेतीर मंदिर चलोवचे रेतीर मंदिराचे वडील हे चिंताप सारकें करिनात अस्कत वणोत बांदल्या म्हज्या लोकान म्हणटा देवाचें उतार अस्कत वणोत बांदल्या अस्कत चिंताप अस्कत फातयेणी मोतीन दवरून आज म्हजी परजा जियेता म्हणटा देवाचें उतार सर्वस फॉर देव एजेकिएल प्रवादेचो ग्रंथ 13 अवस्वर 10 बोळो
Book of Ezekiel chapter 13 verse 10. Book of Ezekiel chapter 13 verse 10. देवाचे उतारे घडी ऐका. देव कितें सांगता मुझे आनी तुमचे विशांत. आनी असली रेतीर मंदिरां ही रेतीर मंदिरां बरी, तें रेतीर मंदिर बरें, तो आत्मीक वडील बरो, हो आत्मीक वडील बरो, या तें पुणशेत बरें, हें पुणशेत बरें, तो बाळक जेजू बरो, हो बाळक जेजू बरो म्हूण चिंतून जियोवच्या लोकां विशांत देवाचे उतार म्हणजे देव सर्वस्व कितें म्हणटा घडी ऐका. कित्याक देशांत शांती ना तेन्ना ते मुझे परजेक शांती म्हूण सांगून फसयतात आनी मुजी परजा एक वणत बांदता तेन्ना मुजी परजा एक वणत बांदता तेन्ना ते येवन ताका सुनो लायतात. मुजी परजा एक अस्कत वणत बांदता, घट नातली वणत बांदता, द्रढ नातली वणत बांदता, कसलोनवेची वणत बांदता. आनी मुजे म्हणयारी हांवें वेचून काडले आत्मीक वडील धार्मीक वडील कितें करतात. या अस्कत वणटीक, या बॉल नातल्या वणटीक, या सकत नातल्या वणटीक बरें करून सुणो ओडतात. My prophets have put up a wall. My people have put up a wall of loose stones. My people have put up a wall of loose stones, and my prophets have covered it with whitewash. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझ्या लोकांन अस्कत वणत बांदल्या. सारकें नाही जाल्लें चिंताप मोतीन दवरून म्हजो लोक म्हजी परजा जियेता आनी म्हज्या विंसलेल्यांनी म्हणजे धार्मीक वडिलांनी तशेंच आत्मीक वडिलांनी असल्या चिंतपान जियोवच्या लोकांक पाठिंबो दिला. कारण कितें कितलो म्हाका येता तितलो येवन दी. पुणशेतांचें चिंताप इतलेंच, फिरकेजांचें चिंताप इतलेंच, रेतीर मंदिराचें चिंताप इतलेंच, मागण्या सालांचे म्हणजे मागणे तवळ मागणे चलतात त्या घरांचें चिंताप इतलेंच. तें मागणे साल जावं पुरो, तें रेतीर मंदिर जावं पुरो, तें पुणशेत जावं पुरो, सोलोवच्या वडिलांचें चिंताप इतलेंच. कितले म्हाका येतात तितले म्हाका येवन दी. देखून कितें करतात ही म्हाज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो घालतात दीस गेल्ल्या बरें. चड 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 प्रचार करतात आपणा विशांत, आपणाच्या रेतीर मंदिरा विशांत, आपणाच्या पुणशेता विशांत. हांगाच तांचें थंय जाल्लें बरेंपण हें सकड प्रचार करतात. कितलो म्हाका येता तितलो म्हाका येवन दी. जेरेमिया प्रवाद सुग्रंथ 6 स्वर 13 आणि 14 वळवास. Book of Jeremiah chapter 6 verse 13 and 14. Book of Jeremiah chapter 6 verse 13 and 14. कित्याक ल्हान आनी व्हड सगळी फायद्याक आशेता. सगळी फायद्याक आशेतात गे. सगळ्यांची आशा जावनचो फायदो. प्रवादी आनी याजक सगळे कापट आसरतात. Praise the Lord. Hallelujah. प्रवादी आणि याजक धार्मिक वडील आणि आत्मिक वडील दोघे जणांचे काम जावन आसा कपट आसारचे. कपट फाटल्या दिसांनी एका रेतीर मंदिरा विशांत कोंकणी हप्त्याळारी एक एडवर्टाइजमेंट जाहिरात आमच्या रेतीर मंदिरांत एक रेतीर आसा म्हणून फायज केला कोणे त्या रेतीर मंदिराच्या डिरेक्टरान. आणि ही रेतीर दिवंक मुखार सून ताणें त्या जाहिरातान बरयला ही रेतीर दिवंक फलाण्या गांवचो नावाडदीक शिकोणदार, नावाडदीक संगीतकार, जाणतो बुद्धवंत शिकपी पवित्रात्म्याची विशेष देणी आसुल्लो
हांगासर येतलो. मुखारसून त्या एडवर्टाइजमेंटान बरयलां भावान आनी भयणीनो. आनी त्या रेतीर दिवच्या त्या भावा विशांत हो रेतीर मंदिराचो डिरेक्टर बरयता. ताच्या रेतीरेक जायते फावटी हांव आजार जाला. खुद्द हांवें ताची रेतीर केल्या. ताची रेतीर हांवें आयकल्या. ताच्या रेतीर मंदिरांत जावचें बरेंपण हांवें भोगलां. पिडा शिडा गूण जाल्या. समाधान मेळ्ळां. बंदोड्यो सुटल्यात. बांदपास मोडल्यात. सुटका मेळ्ळ्या. असलें सखड वर्णन थंयसर बरोवन घालां त्या जाहिरातांत. त्या रेतीर दिवंक येवच्या भावा विशांत ह्या रेतीर मंदिराच्या डिरेक्टरान. अशें बरयल्ल्या, अशें एडवर्टाइजमेंट केल्ल्या ह्या डिरेक्टराक एक फुटी हांव भेटलो. भरती एक वार ताच्या सांगाता बसून हांव उलयलो. उलयतां कळीत जालें हाचे थंय समाधान ना. कितें समाधान हेरांक ताच्या त्या रितीर मुखांतर मेळटा. म्हाका त्या भावाच्या रितीर केल्ल्या वेळार बरेंपण मेळ्ळां म्हूण तो सांगता की तें समाधानाचें थंय ना. तो उजवाडाच्या तोंडार दिसना. हाचे थंय आसा पिडा. हाका आसा वोकात. हें सकड म्हाका कळीत जालें. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, असलें सकड दवरून घेवन गुटान लिपोवन दवरून आज कितें करतात? कितलें म्हाका मेळटा तितलें म्हाका मेळोवन दी. कितलें येता तितलें येवन दी म्हणून रेतीर मंदीर सोलोंचे वडील पर्यंत असलो कपट आसारतात. परत एक घडी ऐका जेरेमिया प्रवादाचें तें उतार. बुक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 6 वर्स 13. कित्याक लाना आनी वडा सगळीं फायद्याक आशेतात. सगळीं फायद्याक आशेतात. लाना तशें वडा सगळीं फायद्याक आशेतात. प्रवादी आनी याजक सगळे कपट आसरतात. कालच्या दिसा पैनार येत आसतना म्हज्या सबस्तार एक भाव आशिल्लो. तो एक नांवार्दीक शिकोणदार. रेतीर मंदिरांत तो शिकोण दिता. देवाच्या उतराची तो शिकोण दिता. आनी ते मुखल्या सिटीर बसल्यात आनी हांव फाटल्या सिटीर आसा. आनी तांणी उलोवचें म्हाका आयकता. सगळ्या पैनार मूड बिजरेतावन हांगासर कार्नाड पर्यंत येवन देंवता पर्यंत तांचे तो हांव आयकल्लें एकच सुत्रां. निश्कुचार, वायट उलोवणें, तांच्यो खोडी, तांची कुल्पां त्या रेतीर मंदिराचो तसो, ह्या रेतीर मंदिराचो असो, तो शिकोणदार तसो. आनी त्या रेतीर मंदिरांत वावर करतेल्या त्या आत्मीक वडिलांक, धार्मीक वडिलांक थोड्यांक आनी 8 नांवां दवरल्यांत. आनी असले मनीस म्हज्या भावान आनी भयणीनो रेतीर मंदिरांत चलयतात. देवाचे उतार परगडतात. शिकोण दितात. हेरांक सारक्या वाटेक हाडूंक प्रयत्न करतात. देवाचे उतार ऐका एक घडी. लुकास एवांजेल 6 30 आनी 9 वळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 6 वर्स 39. गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 6 वर्स 39. जेजू ही एक वपारी तांकां सांगी लागलो, एक कुरड्यान अनेक कुरड्याक वाट वर येतवे. एका कुरड्यान अनेक कुरड्याक वाट वरूंक जातावे. ते दोगी खणयेन पडचे नातवे. एक शीस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, एक कुरड्याक अनेक कुरड्याक वाट व्हरूंक जातावे? तुमी सांगा म्हाका, जातावे?
जायना. दोघी कडेन पडतात की ना? पडतात. आज आत्मीक कुरडेपण आशिल्ले मनीस हेरांक वाट दाखोवंक बैसरल्यात, हेरांक आत्मीक वाट दाखोवंक बैसरल्यात. सुवार्ता परगट करणं, शिकवण दिवन देवाचे उतार परगट करणं, रेतीर मंदिरात चलोवन तांचे ते आत्मीक चिंता आपणा. एकामेका बोगसाण ना, एकामेका सोड दोड ना, एकामेका विशयांत खोडी कुलपां विरोध उलोवचें, निंदा करची, अपमान करचें, वायट उलोवचें. आनी आल्तारी रावन बोवा पुरव्यान शिकवण दितात. देवाचे उतार म्हळ्यार उदका बरी येता, उदका बरी येता. हांवें तुमकां आच्या दिस सांगलां, शिकवण दितल्याची उतरां मात्र पवित्र असल्यार फावानांत. पवित्र उतरां उसारचो तो श्वास पर्यंत पवित्र आसूंक जाय. ना तर आयकतल्यांचेर कसलोच परिणाम येना. इसाया प्रवादचो ग्रंथ 4वा स्वर 11वी ओळ एक घडी आयका देवाचे उतार कितें सांगता. बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 4 वर्स 11. चॅप्टर 11 वर्स 4 बघूया. बुक ऑफ आयसाया चॅप्टर 11 वर्स 4. आपल्या उतराचे बडयेन, आपल्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मार दितलो. म्हजो सेवक देशाक म्हणजे ह्या संवसाराच्या गुलाम जावन आशिल्ल्याक मनशाक मार दितलो. आणि आपल्या वोंटाच्या श्वासान, आणि आपल्या वोंटाच्या श्वासान नश्ट्याचो नाश करतलो. मनशा थंय वस्ती करच्या नश्या शक्तींचो नाश करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ह्या संवसाराच्या गुलाम जावन जिवोवच्या मनशाक त्या गुलामपणांतल्यान सुटका दिवची जाल्यार कितें जाय? उतराची बडी म्हणजे देवाचें उतार. पूण ताचे थंय वस्ती करच्या त्या खोट्या सक्तेक नाश करीत जाल्यार कितें जायचें? पवित्र श्वास. परत वास. आपल्या उतराच्या बडयेन, आपल्या उतराचे बडयेन, आपल्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मार दितलो. म्हजो सेवक देशाक मार दितलो. आणि आपल्या वोंटाच्या श्वासान, आणि आपल्या वोंटाच्या श्वासान नश्ट्याचो नाश करतलो. नश्यांचो नाश करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जर तर शिकवण दिवच्या व्यक्तीतावन आयकोनच्या लोकांतय कांय परिवर्तन येजय, कांय बरेपण जायजय, पिडाशिडा गुण जायजय, समस्या परिहार जायजय जाल्यार भावान आनी भयणीनो, पवित्र उतरांत आनी उसारल्यार पावनांत. पवित्र उतरां उसारता तो श्वास पर्यंत पवित्र आसूंक जाय. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें. कालच्या दिसा बसार म्हजे सांगता पैन करनासले ते दोग भाव नावार्थी शिकवणदार, देवाचे उतार परगट करचे मनीस, शिकवण दिवचे मनीस, हेरांक वायट वाटेतावन बऱ्या वाटेक येवंक आदार दिवचे मनीस, एका रेतीर मंदिरांत सेवा दिवचे मनीस. आनी तांच्या तोंडांत आसा वायट उलोवणें, निश्कुचार उलोवणें, खोडी काडचें, कुलपां काडचीं, हेरांचो अपमान करचें, निंदा करचें. मौनपणी बसलो आयकोन, सोसूंक जावना, मौनपणी बसलो. आल्तारीचेर मात्र हांचो दरबार, हांची खूद आत्मीक जिणी कुसोन गेल्या. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जर तर असल्या मनशांनी रेतीर मंदिर चलयल्यार, असल्या मनशांनी पूण शेत चलयल्यार, असल्या मंदिरांनी मागण्याचें घर चलयल्यार, असल्या मनशांनी सुवार्थ प्रगट केल्यार, असल्या मनशांनी शिकवण दिल्यार, आत्मीक शिकवण दिल्यार थंयसर कसलोय परिवर्तन येना, कसलेंय परिवर्तन जायना, कसलेंच बरेपण जायना. कित्याक देवाचें हजारपण खंयसर ते काम करतात, खंयसर ते सेवा दितात, खंयसर ते दैवीक मिसांव करतात, त्या जाग्यार देवाचें हजारपण आसना भावान आनी भयणीनो. बुक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 12 वर्स 7. जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ 12वा स्वर 7वी ओळ. हांवें म्हजें घर सांडलां, हांवें म्हजें घर सांडलां म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजें दायज हांवें सोडलां, म्हजें दायज हांवें सोडलां. म्हज्या काळजा गोंड्याक म्हज्या काळजा गोंड्याक तिच्या दुस्मनाच्या हातांत घाला, तिच्या दुस्मनाच्या हातांत घाला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें दायज हांवें सांडलां, म्हजें घर हांवें सोडलां, म्हज्या काळजाच्या गोंड्याक ताच्या दुस्मनाच्या हातांत हांवें घालां. कित्याक? थंयसर सेवा दिवचे मनीस, थंयसर वावर करचे मनीस, थंयसर आत्मीक काम करचे मनीस म्हजे सांगता नात.
तेच म्हाका विरोध जाल्यात, तेच म्हजेर उपराटल्यात. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ 29 अवस्वर 13वी ओळ. बुक ऑफ Isaiah chapter 29 verse 13. सर्वेस्परांमुळे ही पर्जा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता. ही पर्जा म्हाका उतरां आनी मात्र म्हाका लागीं सरता. वोंटांनी मात्र म्हाका मान दिता. वोंटांनी मात्र म्हाका मान दिता. मुते उतार प्रगट करता, सुवार्थ प्रगट करता, शिकोवन दिता, लोकांक बरेपण करता म्हूण दाखयता. पूण तांची काळजां म्हजे तान पयस आसात. पूण तांची काळजां म्हजे तान पयस आसात म्हणटा सर्वेस्पर. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें घर जावन आसा, मागण्याचें घर. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ 57 अवस्वर 56 अवस्वर 7वी ओळ. बुक ऑफ Isaiah chapter 56 verse 7. तेचो निमाण्यो 2 वळी वास. देवाचें घर, देवाचें मंदिर म्हळ्यार मागण्याचें घर तें जावन आसा. हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलो आनी म्हज्या मागण्याच्या घरान तांकां संतोश भरीत करतलो. म्हजे वेदीचेर तांणी भेटयल्ल्यो होमबल्यो आनी यज्ञ म्हाका पसंत जातल्यो. कित्याक म्हजें घर सगळ्या पर्जांक मागण्याचें घर म्हूण म्हणटले. म्हजें घर सगळ्या पर्जांक मागण्याचें घर जावन आसतलें. मागण्याचें घर. आनी त्या मागण्याच्या घराक कोण सेवा दिता? जावन दितो आत्मीक वडील, जावन दितो लायक मुखेली, जावन तो याजक, जावन ती एक धर्म भयण. ताणें पवित्र आसूंक जाय. तवळ मात्र त्या मंदिराक कोण येता, कोण त्या मागण्याच्या घरा येता, ताका बरेपण मेळटा. आज आमी पळयता भावान आनी भयणीनो, थंय रेतीर मंदिरां बांदल्यांत, मागण्याचीं घरां उबारल्यांत, आनीक 12 जाणांनी लायक मुखेल्यांनी तांणी थंयसर घरां बांदल्यांत, ल्हान ल्हान मागण्याक म्हणून सुद्दां एक हॉलां बरी करून थंयसर ती मागणी चलोवन आसात. आनी असल्या मागण्याच्या घरांक, मागण्याचें घरां बांदूंक ते बांदता आसतना ताच्या फाटल्यान कितलो खेळ आसा, कितलो खेळ ते खेळल्यात. फाटल्या एका म्हयन्या आदीं हांव न्हू आमच्या मागण्या वेळार आमकां एक संदेश येवन आसा. आमच्याच गांवांत एक ल्हानशें मागण्याचें घर आमी बांदूंक आसा म्हणून. देवाची खुशी. पूण आमी कांय आमसोर करिना. देवाची खुशी केन्ना जारी जाता त्या वेळा पर्यंत आमी राखून रावता. पूण स्पश्ट संदेश आसा, तो जागो मोलाक घेतलो जाय. डिक्लरेशन दिवन आपल्या धन्यात हांवन अपरशिल्लो जागो तो जावंक नजो. आनी कितल्या मोलाक तो जागो तुमी घेतात, तितल्या मोलाक आसा तशें तुमी रेकॉर्ड करी जाय. आज जायते कडेन म्हाका कळीत आसा, रेतीर मंदिरां म्हणटा आसतना, इगर्जो म्हणटा आसतना, पुणशेताची इगर्जो म्हणटा आसतना, आनी अशेली मागण्या सलां म्हणटा आसतना सरकाराक फटोवन, उणें मोल दाखोवन, उणो टोसो बरोवन जागे घेतल्यात. आनी तांतू इगर्जो बांदल्यात, पुणशेतां बांदल्यांत, रेतीर मंदिरां बांदल्यांत. असलें सकड आज चलता. हे सकड बाळवान भावन आनी भयणीनो, देवाचें घर आतांच तुमी आयकलें, देवाच्या उतरां मरिफात तें ಸರ್ಪರ್ಜಾಂಗ್ ಮಾಗಣ್ಯಾಚೆं घर जावन ಆಸ್ತೆಲೆ. ನನ್ನ ಆಲಯವು ಸರ್ವ ಜನರಿಗೂ ಒಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನಾಲಯವಾಗಿರುವುದು. या संसाराची गंची उद्यम, या संसाराची संस्थे, या संसाराची खट्टोणा, या संसाराची बिल्डिंग बांधल्या बरी देवाचें घर बांदचें न्हय. आनी देवाचें घर बांदता आसतना सरकारी अधिकाऱ्यांक लोन्स आत्मीक वडिलांनी, धार्मीक वडिलांनी फावीत केला. आनी असल्या जाग्यांचेर, असले भशेन बांदिल्ल्या देवाच्या घरांचेर देवाचे आशीर्वाद आसना.
देवाचे आशीर्वाद आसना. आज थंयसर गेल्ल्या लोकांक आत्मीक कृपा आत्मीक बरेपण मेळटा जाल्यार थंय हेच्या लोकांच्या भावार्था वरवीं मात्र थंय वेच्या लोकांच्या भावार्था वरवीं त्या लोकांक बरेपण मेळटा शिवाय त्या रेतीर मंदिरांचेर जावं दी, त्या इगर्जांचेर जावं दी, त्या मागण्याच्या घरांचेर जावं दी, त्या पूर्ण शेतांचेर जावं दी, देवाचे आशीर्वाद ना. कित्याक थंयसर कपट चल्ला, दगलबाज फोडकीरपण थंयसर चल्ला. एक दीस दावीद राई सांजेच्या वेळार आपल्या रावळेराचेर उबे रावन वयल्या माळयेर रावन पयस पळयता. सोल्ल्याची आर्क पेट म्हणजे मोइजेची ती 2 शासन आसल्यो फळयो दवरली तसली पेट एका लुगटाच्या तंबांत दवरल्या, टेंटान दवरल्या, कन्नडांत डेरे त्या टेंटान दवरल्या. ही वयर पळयता आपल्या रावळेर तावन आनी तो आपणायतल्याक चिंता, हांव इतल्या बऱ्या रावळेरांत रावला, देवदार रुखांच्या रावळेरांत हांव रावला, पूण देवाच्या सोल्ल्याची आर्क पेट एका लुगटाच्या तंबांत हांवें दवरल्या न्ही. तवळ ताच्या मतीन तो एक आलोचन करता, हांवें एक देवाक व्हडलें रावळेर बांदिचंय, व्हडलें मंदीर बांदिचंय, व्हडलें घर बांदिचंय देवाक. अशें तो मतीन आलोचन करता. तितलेंच देवाचो दूत नातान प्रवादी ताच्या लागीं येवन सांगता. देव नातान प्रवादी धाडटा दावीद राया लागीं, वचून सांगता का ताणें म्हाका मंदीर बांदोवची गरज ना. कारण नातान प्रवादी येवन दावीदाक सांगता, तुवें देवाक मंदीर देवाक घर ह्या रावळेर बांदची गरज ना. कित्याक झुजांत मनशांचे जीव काडिल्लो मनीस तूं, देखून तुजे जावन आपलें मंदीर बांदूंक सर्वेस्पर आशेना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजे भावन आनी भयणीनो, एक वर्ती शिकवण आमकां हांगासर मेळटा, वर्ती जाणवाय आमकां हांगासर मेळटा. कोणा ते राग आसा, कोणा ते हगे आसा, कोणा ते जुलूम आसा, कोणा ते द्वेष आसा, कोणे खुनी केल्या म्हणजे रागार रावल्यात, हेरांचेर मोसरान आसात, हग्यान आसात, गर्वी चिंताप दवरन आसात. म्हाका अशें गेलें न्ही, तुमकां शिकयता बूत, तुमकां पळयता एक हात, दाखयता म्हजी छाती. अशें चिंतून आजच्या आत्मीक वडिलांक जावं, आत्मीक वडिलांक जावं, अशें चिंतून आजच्या धार्मीक वडिलांक जावं, अशें चिंतून आजच्या लायक वडिलांक जावं, देवाचें मंदीर बांदचो अधिकार ना, सुवार्ता प्रगट करचो अधिकार ना, शिकवण दिवचो अधिकार ना, देवाचे उतार उसारूंक अधिकार ना. सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 1 अवस्वर 15वी आनी 17वी वळू. थोडो काळ तुका तो चुकलो, पूण सेंट पावल्स लेटर टू फिलिपियन्स chapter 1 verse 15 and 17. सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयलें पत्र 1 अवस्वर 15वी आनी 17वी वळू. थोडे क्रिस्ताक मोसरान आणि झगड्याच्या मनोभावान प्रगटतात. थोडे क्रिस्ताक मोसरान आणि झगड्याच्या मनोभावान प्रगट करतात. मोसरान झगड्याच्या मनोभावान शिकयता बूत, पळयता एक हात, दाखयता म्हजी छाती, हांव कोण म्हूण दाखयता, म्हजी जाणवाय कितें म्हूण दाखयता. गर्वी, हंकारी, कोण आत्मीक वडील. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुखार ऐका. पूण हेर ताका बऱ्या मनान प्रगटतात. आसा थोडे जण बऱ्या मनान प्रगट करचे. हे सुवार्ते पासत सदांचो लोक म्हाका नेमला म्हूण ते जाणा आसात. 17वी वळवास. पूण सरळ मनान न्हय, बगार बेद उलोवच्या इराद्यान. जायते जण सरळ मनान न्हय, बऱ्या मनान न्हय, बेद उपजोवच्या इराद्यान ते क्रिस्ताक प्रगटतात. क्रिस्ताक प्रगट करतात. भावन आनी भयणीनो,
अशें बंदिखानान असलेल्या म्हाका अशें बंदिखानान आसलेल्या सांपावलाक आनीकी चड कश्टान घाली जाय म्हूण तांची आशा आनीकी तांणी त्या दिसा चड कश्टार गेल्ले म्हणजे असल्या आत्मीक वडिलांक चिंतून निमाण्या काळार देवाची जाणवाई देवाच्या उतराची जाणवाई असले आत्मीक वडील मोसराच्या बेद उपजोवच्या इराद्यान क्रिस्ता परगट करता म्हणलें कळीत जाल्लो पवित्र आत्म्या मुखांतर कळीत जाल्लो सांपावलो त्या दीस बंदिखानांत ताणें दुकां गळयल्ली हें चिंतून बंदिखानांत आसतना पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें पावला आज तूं बऱ्या मनान क्रिस्ता परगट करनासाय बऱ्या उद्देशान क्रिस्ता परगट करनासाय पूण येतलो एक काळ मनीस जातलो स्वार्थी हंकारी गर्वी सरळ न्हय बेद उपजोवच्या इराद्यान हग्यान द्वेशान घरवान म्हणल्या बरी क्रिस्ताक ते परगट करतले आनी अशें पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्ल्या वेळार सांपावलान ह्या आयच्या काळाच्या आत्मीक वडिलांक चिंतून दुकां गळयल्ली असले मनीस आज देवाचें घर चलोवन आसात भावन आनी भयणीनो लुकाच्या वांजेलांत जेजू सांगता 6 वस्वर 30 आनी 9 वळ येदोळूच तुमी आयकलें हेरांक वाट वरचे कुर्डे हे एका कुर्ड्यान आनी एका कुर्ड्याक वाट व्हरूंक केदीच जायना वेल्यार कितें जाता दोगी जण पोंडांत पडटात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावान आनी भयणीनो ही जावन आसा परिस्थिती आजकालच्या धार्मीक वडिलांची आत्मीक वडिलांची द्वेशान हग्यान मसरान शिकयतांबू दाखयता शाती म्हणल्या चिंतपान क्रिस्ताक परगट करनासात पूण सांपावलान परगट केलें क्रिस्ताक बऱ्या मनान जायत्या सांता भक्तांनी क्रिस्ताक परगट केलें बऱ्या मनान सगळ्यां लागीं मोगान एकवटान रावून कोणाचेर द्वेश हगे मसोर घर उदोरी नासतना साद्या मनान ताणें परगट केला तांणी पूण असल्या मनशा आयच्या काळाच्या ह्या आत्मीक वडिलां वरवीं आज देवाचीं घरां बश्ट जाल्यांत भावन आनी भयणीनो अपवित्रतेन जाल्यांत देवाचें घर सर परजांक मागण्याचें घर पूण आज मागण्याचें घर जावन आसचीं देवाचीं घरां ती मंदिरां आज अपवित्र जाल्यांत असल्या आत्मीक वडिलां वरवीं असल्या धार्मीक वडिलां वरवीं ह्या शिवाय आमी पळयता आमच्याच जणेकल्याच्या फिरकेजांनी देवाचीं मंदिरां धार्मीक वडील बश्ट करनासात इगर्जे भितर नाटकुळे इगर्जे भितर नाच इगर्जे भितर सीडी मोकळी करची कॅसेटी मोकळ्यो करच्यो अनुभवार्थ्या भाशेन थंय आराधन करचें पवित्र सक्रामेंत उखलता आसतना पवित्र वस्तू काल सुकळता आसतना अनुभवार्थ्या भाशेन आराधन करचें इगर्जे भितर मिटिंगां इगर्जे भितर जुबल्यो इगर्जे भितर जाल्लो दीस ह्या जागाचो आनी खंयची तांची कार्यक्रम इगर्जे भितर अशें करून आमच्या धार्मीक वडिलांनी आज देवाची मंदिरां मागण्याचीं घरां आज बश्ट केल्यांत भावन आनी भयणीनो अपवित्र केल्यांत फाटल्या दिसांनी आमच्याच एका शेजारी फिरकेचेर हांव गेल्लो मिसाक सकाळींच्या आयतारा दीस मी साकेर जाल्या उपरांत थंयसर एक वेदी कार्य आरंभ जालें त्या आफ्रिकेचेंत थोडो तेंप वावर करनासलो एक दियाकोन ताका वॉर्द मेळ्ळी म्हूण सांगून थंयसर आल्तारीचेर आपोवन एक कार्य सुरू केलें आनी इगर्जे भितर ताळयो इगर्जे भितर हांसो इगर्जे भितर संवसारी कॅसेट्यो घालून तांकां बरें मागचें लायनीर येवन
पदांच्या कॅसेटी घाल, म्युझिकाच्या कॅसेटी घाल. असे धार्मिक वडिलांनी देवाची मंदिर आज बस्ट केल्या. देवाच्या मंदिराचे पवित्रपण तांणी होगडायला. सर पर जांग म्हजें घर मागण्याचें घर जावन आसतलें म्हूण येदोळूच तुमी आयकलें इसाया प्रवादे मुखांतर देवाचें उतार. म्हज्या भावांनी भयणीनो, तुम्ही चिंतून पळया. जर तर कोणी एकलो कश्टा वरवीं, कोणी एकलो जिणेंत आयिल्ल्या समस्ये वरवीं त्या इगर्जे भितर मागोंक म्हूण भितर येता, आनी त्या वेळार थंयसर ताळयो पेटचे, पदां गावचे, उल्हास गीत गावचे, आनी कॅसेट म्युझिक कॅसेटी घालून ह्या जागा वचून बरें मागचे, तांकां जुबलेवाचे शुभाशय दिवचे, ह्या जाल्ले दिसाचे शुभाशय दिवचे, आनी कितें वर्दीचे शुभाशय दिवचे, पयल्या मिसाचे शुभाशय दिवचे. कशें भोगता तो मागणें करूंक आयिल्ल्या मनशाक. आनी इगर्जे भितर मिटिंगां, विशन सभेचे मिटींग, विशन पावल सभेचे, कॅथोलीक सभेचे मिटींग, आल्तार भुरग्यांचे सोलिडरिटीचे मिटींग, चेडवांचे CLCचे मिटींग, YCSचे मिटींग, CYMचे मिटींग. ती इगर्ज की मागण्याचे घर की मिटींग हॉल. मीस जावन आयताराचे मीस जावन 1 मिनिट थंय सडीत दिंबी घालून मागणें करूंक जायना. कानाक आयकतात ताळयो, कानाक आयकतात आनी खंयच्या मिटिंगाचो आवाज. चाबुकान मारून ताणें धांवडायल्लें उडास करा. आनी ताणें म्हणली ती उतरां, म्हजें घर सर परजांक मागण्याचें घर जावन आसतलें. म्हजें घर सर्व परजांक मागण्याचें घर जावन आसतलें. उठा, हांगाचे भायर वचा, काडा त्या वस्तू हांगातावन भायर. हो जागो जावन आसा पवित्र. आज देवाच्या मंदिराचें पवित्रपण पाड जावंक धार्मीक वडील कारण जाल्यात. इगर्जे भितर कितेंय करूंक जाता, कितेंय अवकाश दिवेत. तुमचे कॅसेटी तुम्ही रेकॉर्ड केल्यार हांगा या, मोकळी करया आमी. जुबले हांगासर करया, पदऱ्या पासो जाल्लो दीस हांगाच करया, मिटिंगा हांगाच करया, मिसा वेळार नाटकुळे करया, नाचया, कितेंय करया. म्हज्या भावांनी भयणीनो, अशें देवाचें मंदिर आज बस्ट केलां. आत्मीक वडिलांनी रेतीर मंदिरां, धार्मीक वडिलांनी इगर्जो आनी फिरगर्जो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भावांनी भयणीनो, आदल्या काळार सुरवेल्या जेजूच्या काळार एका देवाच्या मंदिराक विशेष स्थान आसलें, विशेष पवित्रपण आसलें, विशेष गौरव ताका आसलो. तितले मात्र आमच्याच मालगड्यांच्या काळार देवाच्या मंदिराक विशेष गौरव आसलो, विशेष स्थान आसलें. खंयच्याय दुसऱ्या जाग्याक गेल्ल्या भशेन लोक थंयसर भितर येनासलो. कित्याक देव थंय वस्ती करिना, देव ताच्या मंदिरांत वस्ती करिना. जाल्यार मागण्याचें घर, देवा लागीं उलोवचें तें घर जावन आसल्या वरवीं हर एक मनीस आमची मालगडी जावंक पुरो, आमची सावय ओपे जावंक पुरो, विशेष घनान आनी मानान देवाच्या मंदिराक लेखतालीं, मानतालीं. पूण आज लोकांनी तें बसटायलां. आत्मीक वडिलांनी बसटायल्यात रेतीर मंदिरां, धार्मीक वडिलांनी बसटायल्यात इगर्जो. आनी आज लोकांनी म्हणजे हांवें आनी तुमी कशें बसटायलां इगर्ज म्हणून आज हांव तुमकां कळीत करतां. इगर्जो मात्र न्ही, रेतीर मंदिरां हर एक मागण्या आसालां, लोकांनी बसटायल्या. देशाच्या खंयच्याय एका इगर्जेच्या बागड्यार वचून आयताराचे वचून रावा. तुमकां येदोळ पळयल्यातले पुरा फॅशनां तुमकां पळोवंक मेळटात. कितें डिझायन, कितें फॅशन, कितें आर्ट नेट वेस अवतार, तांच्याच विशयान न्ही गी. पवित्र पुस्तकांत आतां वाचलें उतार. ही पर्ज आपल्या वंटांनी मात म्हजी स्तुती करता, पूण तांचे काळीज म्हजे तोंड जायतें पयस आसा.
मनसुगिनातले बुरशे नेसान नेसून आज चलयो स्त्रियो इगर्जेक मिसा येतात देवाचे मंदिर बश्ट करूंक. आणि चले आणि दादले ते येतात फॅशन करणं, आपली ग्रेसकाय दाखोवंक. पूण प्रत्येक जावन स्त्रियो आणि चलयो आपले फॅशन दाखोवच्या एकाच उद्देशान ते इगर्जेक येतात, मिसा घेतात. आणि असले बुरशे नेसान नेसून मनसुगिनातले नेसान नेसून आल्तारीर सोडचे म्हळ्यार तांकां भारी खुशी किर्तनां गावंक. वयर सकला पोंदा देगेन फाटल्यान मुखल्यान सकड उगते. बापजेरी आपल्या शिकवण्यान सांगता न्ही सबार बोटी कितें दांपी जाय तें दांपिनात, कितें दाखय जाय तें दाखयनात. असले नेसान नेसून आज स्त्रियो प्रत्येक जावन आणि चलयो इगर्जेक येतात, मिसा घेतात आणि इगर्जेचें पवित्रपण नाश करतात, भ्रश्ट करतात. प्रत्येक जण या वेळार हांव सांगूंक आशिता कित्याक आज चड आनी चड मिसा वेळार हरकत जाता स्त्रियां वरवीं चलयां वरवीं हरकत जाता. बुरशे नेसान तांचे सांगता बसुल्यांक कितें सारके रितीन मीस आयकूंक जायना. देवाचें उतर सांगता स्त्री आनी मनसुगेन आनी मर्यादेन नेसूंक शिका जाय. सान पावलान तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 2 अवस्वर 9 आनी 10 वळो. सेंट पॉल्स लेटर टू तिमोथी, फर्स्ट लेटर टू तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10. सान पावलान तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र 2 अवस्वर 9 आनी 10 वळो. तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी मनसुगेक सहज जाल्ले बरी नेसूंक जाय. तांणी केसांचो लेखावत अलंकार करचो न्हय. भंगार श्रृंगार मणका मोतयां घालची वा मोलादीक वस्तूर नेसचे न्हय. बगार बऱ्या सालीन आपणाक नेटोवंक ती शिकूंक. कित्याक देवभक्तीच्या स्त्रियांक हेंस चड बरें दिसता. ऐकालेंगी प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. स्त्री आनी मर्यादीक आनी मनसुगेक सहज नेसान नेसूंक जाय. बंगार श्रृंगार घालचें पळय आमकां आड व्हरलां तें, आमकां न्हय तें. कोणातून आमी शिकल्या बंगार श्रृंगार नेसूंक. कोणाक आत्मीक सोबाय ना, निजा देवाची वळख ना, देवाची सळवळ ना. बोंब्या फाटल्यान रुपण्या फाटल्यान अनकारच्या स्पिरीत आराधन करून जियेतात. त्या अनुभवार्थ्यांक आसचें तें चिंताप, आपणाची कुडीची सोबाय चड करून दाखोवचें चिंताप. आनी तांचेतून आमी शिकल्या देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं जावन देवाची विसलेलीं जावन आमी तांचे जावन शिकल्या. बंगार श्रृंगार मणका मोतयां मोलादीक नेसना नेसची. पूण आमचे पवित्र पुस्तक आमचे समर्थ हें सकळ आड व्हरता भावान आनी भयणीनो. कित्याक आमकां आसा देवाची वळख, आमकां आसा देवाची जाणवाई, या देवाची सळावळ. अशें आसतना आमचे तें दिसा जाय सोबाय आत्मीक न्हय कुडीची, या कुडीक घाल्ल्या वस्तुराची, या बंगार श्रृंगाराची. असले नेसान नेसून इगर्जेक येवन आज प्रत्येक जण सांगता स्त्रियो आनी चलयो ती इगर्ज म्हणजे देवाचें घर, मागण्याचें घर आज अपवित्र करून आसात, भ्रश्ट करून आसात. हेरांक पातकाक ओडूंक, हेरांक वायट देख दिवंक, हेरांक स्कांदल दिवंक आज सैतान असल्या चलयांक आनी स्त्रियांक ताचे हातेर जावन वापरता. हांकां कळीत जायना, स्त्रियांक आनी चलयांक तें कळीतच जायना. तीं चिंतात आमी सोबीत दिसता, सकड आमकां पळयतात. आमी आज व्यतिरिक्त सकडां बरी हांव दिसना. म्हजी सोबाय आज विंगडच, म्हजें डिजायन, म्हजें पॅटर्न आज विंगडच. देखून आज म्हाका सकड पळयतात.
अशें ती चिंतात. पूण तांकांच कळीत नासल्या भाशेन सैतान तांकां हेरांक पातकाक ओडचें एक हातेर जावन वापरता. ह्या शिवाय म्हज्या भावान आनी भयणीनो, परत देवाचें उतार स्त्रियांकच सांगता. खंयच्या रितीन मागण्याक हजर जायचें, खंयच्या रितीन मिसा वेळार मागण्या वेळार कशें रावंक जाय, कशें आसूंक जाय म्हूण देवाचें उतार सांगता. परत स्त्रियांकच सांगता. सांत पावलान कोरिंथांकां बरयलें पयलें पत्र 11 5 आनी 6 वळो. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 5 and 6. पूण माते दांपी नासतना मागता वा प्रवाद करता ती स्त्री आपल्या मस्तकाक अवमर्याद हाडता. प्रेज द लॉर्ड. मुखार ऐका. तिने माते उक्ते सोडचेय समा ते तासचेय समा. म्हणजे जर तर कोणाक मागणे करताना मिसा वेळार माते उक्तें दवरूंक जाय, तांणी दया करून येवनच्या आयतार तावन मिसा घेता आसतना मातें तासून येवचें. सुलभाची वाट सांगल्या, कश्टांची वाट दिवना. धार्मीक वडील आत्मीक वडील हें जागयनात, कित्याक जागयल्यार दुखता. मनीस पयस जाता. आमकां जाय जाल्यार आमकां मेळना. मनीस पयस जाता. मागीर देवाचे उतार सकट सांगूंक गेल्यार स्त्री आनी मातें उक्तें दवरून मागणें केल्यार, मिसान हजार जाल्यार, आल्तारी सोडल्यार कोणाक अवमर्याद जाता? तिच्याच मस्तकाक अवमर्याद जाता. तिचे मस्तक कोण म्हूण पळोवया. त्याच अवस्थरांत 3 आनी 4 वळो. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 3 and 4. पूण हे एक तुम्ही जाणा जाय हर एक मनुष्याचे मस्तक, हर एका दादल्याचे मस्तक क्रिस्त, स्त्रियेचे मस्तक दादलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हर एका स्त्रियेचे मस्तक दादलो जावन आसा. आनी केन्ना एक स्त्री मातें दांपी नासतना मागणें करता, मिसा हजार जाता, आल्तारीर सोडता, रेत्रेन हजार जाता. ती आपल्या मस्तकाक म्हणजे आपल्या दादल्याक ती अपमान करता. आनी कित्याक मातें दांपी जाय म्हणून आनीक भोव अपुर्ब्यान सांत पावल सांगता 8, 9 आनी 10 वळ त्याच अवस्थरांत. सांत पावलाचें पयलें पत्र 11 अवस्थर 8, 9 आनी 10 वळो. कारण दादल्याक स्त्रियेतावन रचलेलो न्हय. बगार स्त्रियेक दादल्यातावन रचल्ली. दादल्याक स्त्रिये पासत रचल्लो न्हय. बगार स्त्रियेक दादल्या पासत रचल्ली. ह्या पासत देवदूतां हुजीर आपल्या दादल्याच्या अधिकाराखाल आपूण आसा म्हणून दाखोवंक एके स्त्रियेन मातें दामची गरज. देवदूतां हुजीर आपूण आपल्या दादल्याच्या अधिकाराखाल आसा म्हूण दाखोवच्या खातीर हर एका स्त्रियेन मागण्या वेळार, मिसा वेळार, रेत्रे वेळार, आराधना वेळार, तेरसा वेळार, खंयच्याय मागण्याच्या कार्या वेळार मातें दामची गरज. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. धार्मीक वडील शिकयनात, आत्मीक वडील ताच्या पयलें शिकयनात. कित्याक म्हूण सांगलें ना हांवें, चड्ड दुखयल्यार पयस जातात. मागीर पयस जातात दुखयल्यार. मागीर येवनात. आमकां हे जाय, आयले आनी बरें जालें तर न्ही, हे जाय.
वांगड ओटलो जायचंय, ओटलो जायचंय, सगळ्यांनी म्हज्या लागींच येयचंय. समजून घ्या भावन आनी भयणीनो, देवाचे मंदिर कशें आमी बश्ट करता आज परत तुम्ही जाणा जाल्यात. आमी कशें बश्ट करता म्हणून आमी जाणा जाल्या. धार्मीक वडिलांनी, आत्मीक वडिलांनी आमी लायिकांनी बश्ट केला. या शिवाय देवाचे मंदिर जावन आसा पवित्र. म्हजें घर सरपंचांक मागण्याचें घर जावन आसतलें, ताचें पवित्रपण सांबाळा म्हणटा देव. कशें? एक घडी ऐका. निर्गमन ग्रंथ 3 अवस्वर 1 तावन 4 वळो. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 to 4. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकाचो बकऱ्या हिंड राखतलो. एक दीस तो आपलो हिंड अरण्य उतरून वरून गेलो आणि तो होरेबा लागीं, होरेब पर्वता लागीं, देवाच्या पर्वता लागीं, म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस परासो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटामध्ये ताका दिश्टी पडलो. जिलकूट जळताले पूण ते लासानातले आनी कितें केलें? जिलकूट जळताले पूण लासून वचनातले, गोबर जायनातले म्हणून पळोवंक वो सीधा गेलोच मुखार. बुडकून धांवलो पळोवंक. हे विचित्र कितें आबा, हें कसलें विस्मीत, हें कसलें अद्भुत पळोवंक धांवलोच मुखार. कितें जालें का ते ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासून वचना? हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतालो. ते सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटामध्ये तावन ताणें ताका उलो केलो. जिलकुटामधून तावन देवान मोइजेक उलो केलो. मोइजे मोइजेन जाप दिली. आबळे हांव हांगा आसा. देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका. तुज्या पायांचो वणो काड. कित्याक तूं उबो आसाय. तो जागो पवित्र जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो सर्वस्पर देव सर्ग आनी संसार रचलो. या घडये आयच्या या दिसा म्हाका आनी तुमकां हांगासर आसल्या हर एकल्यांक सांगता, तुमी बसून आसा तो जागो, तुमी उबे रावन आसा तो जागो पवित्र जावन आसा. कशी आयल्या आमी भितर येता आसतना मोइजे कसो धांवलो जिलकुटा लागीं. आपल्या पांयांक कितें आसा म्हूण पळयनासतना धांवलो. तशेंच आमी आयल्या न्ही गी. पिक्चर डॉगीज की काजाराचें हॉल घे आनी खंयचें घे आसों दिसा बाई या भितर हांगा येयलो टायमपास करया. आज तुम्ही चिंतून पुरो हे हॉल म्हणून काजाराचे हॉल म्हणून तुम्ही चिंतून पुरो या संसारी कार्यक्रम जावचे हॉल म्हणून जावंक पुरो. पूण हांगासर आज जाता काम या संसाराचें न्ही, देवाचें काम हांगासर जावन आसा. तर हांगासर आज कोण येता म्हण ते ऐका देवाचे उतार. निर्गमनाचो ग्रंथ 20 अवस्वर 24 वळ. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 24. हे घडी ऐकाची दिवन. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 24. म्हजे खातीर मातयेची एक वेदी बांदा आनी तिचेर तुमच्यो होम बलियो आनी शांती बलियो, तुमचे बकरे आनी गोरवां भेटया. जे सुवातेर म्हजे नांव तुमी उगडास दवरूंक जाय म्हूण हांव कुशी व्हरता. ते सुवातेर हांव येतलो आनी तुमकां आशिर्वाद दितलो. प्रेज द लॉर्ड. जे सुवातेर तुमी म्हजें नांव उगडास काडी जाय, म्हाका आराधन करी जाय, म्हाका स्तुती करी जाय, म्हजें उतार आयका जाय, मिसाचें बलिदान भेटय जाय,
भलायके खातीर मागी जाय म्हण हांव खुशी व्हरता. त्या जाग्याक तुमी आयल्या वेळार हांव थंयसर देंवन येतलो आनी तुमकां हांव आशिर्वाद दितलो. म्हणटा कोण? बाप्पू. तर हांगा कोण येता भावनेन भयणीनो आशिर्वाद दिवंक? सर्वेस्फोर देव. आनी थोडी सवाय बुदवंत म्हणटात कितें कळीत आसा की तुमकां? सवाय बुदवंत आसा संवसारांत. देवान वाणो काड म्हणल्यो काळजाच्यो, पांयाच्यो न्ही. तुम्ही हात वयर घाला. पळय कितले जाणां काळजाक वाणो घालतात? हात वयर घाला. काळजाक वाणो घालची तिके हात वयर घाला. सगळ्यांनी वाणो घालच्यो की हातांक घालतात की? पांयांक घाल्ल्यो वाणोचो काड म्हूण सांगले मोइजेक आनी आमकां सांगता तेंच. कित्याक वाणो जावन आसा संकेत ह्या मेळकूट ह्या संवसाराचे. वाण म्हणली वस्त सगळ्या संवसारांत भोंवन येता, मॅटां घालून येता, गुड्डावन येता, सगळो संवसार गुड्डावन येता. वाणो जावन आसा संकेत मेळोन गेल्ल्या, पातकान बुडिल्ल्या सैतानाच्या पदवेकाला आसा त्या संवसाराचे संकेत. देवा लागीं येत आसतना ह्या संवसाराकी भायर दवरूंक आसा. संवसाराचे संकेत जावन आसच्या पांयांच्या वणाकी भायर दवरून येवंक आसा. जसो संवसार मेळकुटो, संवसाराचे संकेत जावन आसची वाणी मेळकुटीस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भावांनी भयणीनो, तर जाणा जाल्यात देवाचें मंदिर खंयच्या खंयच्या रितीन बश्ट जालां, खंयच्या खंयच्या रितीन अपवित्र जालां. धार्मीक वडिलांनी कशें अपवित्र केलां, आत्मीक वडिलांनी कशें अपवित्र केलां. आमी हर एका दिसा देवाच्या मंदिरा वेची मनशां, आमी खंयच्या रितीन तें अपवित्र केलां, खंयच्या रितीन आमी बश्ट आयला म्हण आमी आज जाणा जाल्या. तर आमी तांकां हांकां पळोवचें नाका. देवाचें उतर कितें सांगता तें मात्र आमी पळोवया. त्या उतरां मात्र आमी खाल जावया. देवाच्या मंदिराचें पवित्रपण आमी सांबाळया. ना तरी एक काळ येतलो एका फिरकेचेर येतोळूच येवनय जाला. एका फिरकेचेर येतोळ येवनय जाला. पवित्रत्म्यान उसांबळ जाल्लो व्यक्ती, जशें जेजू 2000 वर्सां आदी थंयसर देवाळांत व्यार करता आसतना उसांबळ जाल्लो पवित्रत्म्याच्या सक्तेन, तशेंच फालां एका फिरकेचेंत पवित्रत्म्या वरी उसांबळ जाल्लो सग मनीस याजकांक जावं धार्मिकांक जावं लायकांक जावं पळयनासतना मी सावळारच तांकां ताणें खंडन केलां. धांवडायलां भायर वाणो घालून आयिल्ल्या. अशें तुमच्या फिरकेचें जावच्या पयलें आमी उजवाडाक येवया. आमच्या फिरकेचांनी जावच्या पयलीं आमी उजवाडाक येवया. देवाच्या मंदिराचें पवित्रपण आमी सांबाळया. आमी जावया अनेकल्याक देख. आमी जावया धार्मीक वडिलांक तशेंच आत्मीक वडिलांक एक देख जावया आमी. कोणायकी उतरांनी तितूंक आसा नाका. उतरांनी कोणायकी तितूंक जायना. सैतानाची पदवी चलचो काल हो. उतरांनी कोणायकी तितूंक जायना. आमच्या मनशांच्या उतरांनी बुधबार सांगून कोणायकी तितूंक जायना. आमच्या वर्तना मुखांतर आमी दाखोवंक जाय. आमच्या सालसमकणे मुखांतर आमी दाखोवंक जाय. आमचे बरेपण देवाच्या मंदिराक आमी दिवचो गौरव आमी दाखोवंक जाय. तवळ जो कोण देवाच्या मंदिराक गौरव दिना ताचें अंतस्करण ताच्या लागीं उलयतलें. ताचें अंतस्करण ताच्या लागीं उलयतलें आनी त्या वेळार तो परिवर्तन जातलो. तो परिवर्तन जातलो या तें परिवर्तन जातलें. तर म्हज्या भावनांनी भयणीनो, खंयचें देव मंदीर बरें, तें देव मंदीर बरें, हें देव मंदीर बरें, तो आत्मीक वडील बरो, हो आत्मीक वडील बरो, तें रेतीर मंदीर बरें, हें रेतीर मंदीर बरें, अशें चिंताप आमी सोड सोडया. खंयसर मागण्याक देवान घर उबारलां म्हणजे मागण्याचें घर खंयसर आसा तें हर एक देवा लागीं साळावळ दवरचें तसलें घर, आमी देवा लागीं मागणें करचें घर. आनी त्या खंयच्याय घरांत आमी मागणें केल्ल्या वेळार देव आमच्या मागण्याक जबाब दिता. थंय हांगा तितलें पयस आनी खंयच्या पूण शेताक आनी शेतां बागेवन जाग्यार आमी येवची गरज ना. दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं येनासतना आराधन करचो वेळ लागीं आयलो. येदोळसो आयला म्हणलो जेजू, तो आतां आयला भावनांनी भयणीनो. तर आमच्याच गांवांत आसच्या आमच्याच देव मंदिरांत आमकां कितें गरज तें देवा लागीं उलोवया, देवा लागीं मागया. आनी मागता आसतना देव मंदिराचें पवित्रपण आमी सांबाळया. देव मंदिराक वेता आसतना देव मंदिराचें पवित्रपण सांबाळया.
हो तो गौरव ताका दिया कित्याक तें जावन मागण्याचें साल मागण्याचें घर देवा लागीं सालावळ दवरचो जागो की आमच्या मतीन आमी दवरया मनसुगे नेसया हेरांक देख दिवया धार्मीक वडिलांक तशें आत्मीक वडिलांक आमी देख दिवया आनी देवाच्या मंदिराचें भरम देवाच्या मंदिराचो गौरव देवाच्या मंदिराची वडवीक आमी आमच्या करण्या वरवीं आमच्या देखी वरवीं आमी ती सोडोवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 साबारा सतकुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीन सामका पावोंक आसा सगळींच्या घरा ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा ससनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा